शुक्रारा न्हू एसेंब्ली चालू जाली आनी शुक्रारा एसेंब्ली जेन्ना चालू जाल्या आमचो सभापती कोण आसा गांवकर आसा. जेन्ना गांवकर सभापती आसा आनी हो गांवकर कोण तो गांवकर आसा मिराबाग गांवांतलो तो आमदार आसा. आमदार थंयसरलो गांवकर आसा आनी जे लोक गॅलरीन पळयल्ले बॅनर पळय धरल्या ते सगळे तेजे वोटर्स आनी ते लोक कशें सांगता तुका खबर आहा न्हू. तेंच्यांनी हांवें आयकलां अशें तेंच्यांनी स्टेटमेंटूय दिलां आनी एकटो व्हडल्यान बोवाळ मारता तुमकां खबर ना आपूण भंडारी समाजाचो मनीस आनी आपूण बीजेपीचो कार्यकर्तो बीजेपीक लागून आमी अशें केलें बीजेपीक लागून आमी तशें केलें बीजेपी आसता जाल्यार आमकां इलेक्शना वेळारूच आमकां इल्लुजार करता पूण आमकां जाय जाल्यार कितें विचारना अशें तशें व्हडलो बोवाळ घातलो तोय तुमी आयकलेलो आसा. ह्या दिसान मिराबागाचे लोक सामके चाळावले आसा आनी ते चाळावले कित्याक हांव तुमकां एक सांगता चाळावता केन्ना मनीस की हांव जर पार्टीचोच मनीस आहा हांव जे पार्टी सरकारान सद्या चलता जी पार्टी सरकारान चलता जे पार्टीचो वाह जाता उदरगत करता म्हणटा लोकांक लागून आसा म्हणटा जाल्यार पार्टीच्या लोकांचोच अपमान जाता हांगा. पार्टीच्या लोकांक एकटो कोण विचारूंक वचना नाजाल्यार तुमी हे बीजेपीचे लोक सगळे हांगा उपोशणाक बसल्या कित्याक बसल्या म्हणून ना तो अध्यक्ष वचना तो आमदार वचना ना तो WRDचो मिनिस्टर आहा झेत मारता तो 500 लोकांची घरां काडली आनी साळावली धरण केलें म्हणून तर 32 वर्सां जालीं म्हणून तेणें आज पर्यंत तेंचे धड कांय करूंक ना. तुमी त्या लोकांचे 500 लोकांचे जे घर काडल्या त्या लोकांक धड काडूंक ना आनी हे गांवांतल्या लोकांक नाका हे नाका. तुमकां आतां कितें जालां खबर आसा चावता एकीकडे आनी खाजयता एकीकडे तुमी म्हणजे कितें जाल्यार खाई त्याला खवखव तुमकां आतां खवखव लागल्या कारण ते तुमकां सांगता तुमी म्हादई काडल्या आनी तुमी लोकांच्या हड्ड्यार मारल्या तुमी दुसऱ्या स्टेटीक काडून दिल्या थंय तुमी खुर्चेचो खेळ केला म्हणजे तुमचें सरकार येवपाक जाय कर्नाटकाक म्हणून हे काडलां आनी तुमी तांकां दिल्या. अरे देवान दिल्ली तुमकां म्हादई ती तुमी काडून लोकांक दिल्या आनी आमची गोंयान आनी एक आसा तिकाय तुमी काबार करता आनी हे उदक डायवर्ट करपाक जाय म्हणून चिंतता काय कितें तुमी. लोकांनी तुमचो अभ्यास केला आनी म्हणूनच आज मिराबागचे लोक भायर रस्त्यार आहा. खरें म्हणून जाल्यार हो न्ही सभापतीक इन्सल्ट हो तेजे लोक आज तेज्या घरा म्हणजे ज्या ऑफिस आसलेले त्या जाग्यापर्यंत पावले कसलो इन्सल्ट हो चीफ मिनिस्टराचो इन्सल्ट तेजो सभापतीचो इन्सल्ट कित्याक चीफ मिनिस्टर आसा तेजे कडेन खातें आसा गृह खातें तो तें सांबाळूंक शकना तो फक्त एक म्हणूंक शकता एरेस्ट करा आनी एरेस्ट करा तेका तो रायटूय ना. तेणें सभापती कडेन मांडूंक जाय आसलें थंडपणान तुजेच लोक ते तुका फाल्यां वोटींग दिवंक जाय पळयना पावसकर थंय पावलो तो तांकां वाचोवपाक बिचोली हांगा पर्वरी पुलीस स्टेशनार तो पावलो कितें आसता मरे तुमकां न्हू लोकांक सांबाळून दवरूंक नाका मागीर तुमी येता आमी हिंदू अशें म्हणून लोकांक हिंदूच्या नांवान चिमटो काडटा खंयचे रामाचो अवतार दाखयता खंयचे आनी कृष्णाचो अवतार दाखयता खंयचे आनी कितें दाखयता आनी अशें करून शिवाजीचो अवतार दाखयता आनी अशें करून तुमी लोकांक भुलयता आनी लोक पिशे कशे आनी भुलता आनी चल आमचो हिंदू न्हू अशें म्हणून परत तुमचेर शिक्को मारूंक वयता. लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार मिराबागाक जे जालां आनी ते लोक आज गॅलरी पर्यंत पावले एसेंब्लीच्या लोकांनी हेजो अभ्यास घेवपाचो लोकांनी हेजें ज्ञान घेवपाचें आनी ह्या लोकांक 27 अशें गुटलून अशें भायर मारपाचें. आमकां हिंदू म्हणून जगपाचें आसाच आमी हिंदूच आमी जगतले पण कितें आसा हांकां नाका जाल्लें करपाक न्हू हे आमकां चिड्डून दवरूंक सोदता तेंच्या भुरग्या बाळांचें सगळें बरें करपाक आमकां सगळें आमची न्हंय आसा आमचे वाठाडे म्हणजे जंगल आसा आमची फुटीर जमीन आसा ही सगळी भरून काडून हे करून ते करून काबार करून ते दिल्लीवाल्याच्या हड्ड्यार मारता. आनी कितें आसा हांगा खरें डाव कसो आहा 2 खुर्च्या मदीं चड डाव चलता आनी ते खंय तरी एका खुर्चेक काबार करपाक तुमी पळयना ते एकट्याक हाडटा ते तुको म्हणटा पळय तुको गोंयचो एक आसा बी पार्टी तेका घेवन सगळीं नाटकां करता. खरें म्हणून जाल्यार न्हू आज एक खातें बरें गृह खातें आमी सदांच बोवाळ मारता क्रायम वाडलेलो आसा म्हणून आज क्रायम वाडलेलो आसा लोकांचेर अत्याचार जायत आसा लोकांची प्रॉपर्टी काबार जायत आसा. कुशावती बेश्टी हाडूंक ना हेंच्यांनी कुशावती हांव परत आज हे 3ऱ्या फावटी सांगता हांव की कुशावती सगळे दोंगर
काबार करपाची ह्या प्रॉपर्टी आसा पळय न्हू प्रॉपर्टीवालो साखळेचो ताका ते जाय सगळे काबार करपाक म्हणून हो लागला तो ताका लागून की ताका ती प्रॉपर्टी सगळ्यो रानांतले सगळे रान काबार करून आतां तो भंडारो घालता आनी काबार करता थंय तो आडयता म्हणटा अरे ते गांवान वचून हेका खबर ना गांवकाराक खबर ना ते वचून पाहणी करूंक ना वोटिंगाक लागून तूं भोंवंक ना तुवें खरें म्हणून जाल्यार एक दीस तरी इलेक्शन हेजे एसेंब्ली जावच्या पयलीं तुवें वचून एक दीस तरी त्या लोकांची चवकशी केली तुजे लोक म्हणून ते तुजे BJPचे कार्यकर्ते म्हणून जेन्ना तूं तुज्या कार्यकर्त्यांक वळखना जाल्यार तूं लोकांक आनी कितें वळखतलो तुमकां हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां तुमी तुमच्या कार्यकर्त्यांक वळखना तुमी तुमच्या स्वार्था पोटी तुमी तुमकां लागून तुमच्या भुरग्या बाळांक लागून तुमकां सगळे फुडाराक तुमी जमपाक लागून ते दिल्लीकाराच्या पोटां भरपाक लागून आज्जेच्या बटव्याक लागून तुमी आसात आनी हेकाच लागून तुमी तुमकां जेंकां वोट घातले तुमचे जे कार्यकर्ते आसा तांकां तुमी वळखना आनी म्हणूनच हें अशें पाड पडलां हांव लोकां कडेन विनंती करतां बोध घेयात आनी तो तुमकां खबर आसा 39A पळय आसा तो कोर्टान गेल्लो आसा तो जुईज त्या जुईजाक सपोर्ट करा हे नाका जाल्ले लोकां वांगडा लागून कांयच हें करनाका 39A तो बरे भशेन कोर्टान मांडटलो कित्याक तो एक जुईज आसा आनी ताका खबर आसा खंय हेंच्यांनी कितें खंयच्या आमदारान कितें पाड घातला आनी कितें पाड घालूंक सोदता हें ताका खबर आसा सगळ्यांनी खरें म्हणल्यार ताका सपोर्ट करपाचो असल्याक न्हू आनी हांव परत एकदां मिराबाग लोकांक लागून म्हाका तुमच्या एका मोर्चाक बी येवंक मेळना म्हणून रागार जायनाका म्हजो फूल सपोर्ट तुमकां आसतलो आनी कितें तरी म्हजी गरज पडल्यार हांव तुमच्या वांगडा आसतलें सदांच म्हजी पाट म्हणजे म्हजी सवेरा NGO ही लोकांक लागूनच आसा आनी लोकांक लागूनच आमी काम करतले